पवित्र रिती वरवीं याजकपणाचे वर्ग आनी लेविताचे मणियातपण तुवें स्थापना आनी वाडयलें. तुजी परजा चलोवच्याक महायाजकाक अधिकार दिलो तेन्ना ताचे सांगाती आनी मणियातपणाचे आदारी जावच्याक आदारी वर्गाच्या आनी पदवेच्या मनशांक विंचलें. अशें आरण्यांत मोइसेक तुवें दिल्ली जणतिकाय 70 बुदवंतांक पावयली. तांचो आदार घेवन ताणें तुजे वर्ते परजेक संपेपणी चलयली. तेच परी बलिदानां भेटोवंक आनी पवित्र रिती परतून परतून समारंभच्याक तांकां फावो तसले याजक करच्याक तुवें आरोनाच्या पुतांक तांच्या बापायची पदवी दिली. तेच मंडवडेन सर्वेस्परा तुज्या पुताच्या धर्मदूतांक सगळ्या संवसाराक भावार्थ परगटूंक आदारी वर्गाचे शिकोवणदार दिले. देखून सर्वेस्परा आमी तुज्या लागीं मागता आमचे अस्कतकायेक आदार लाभय, कित्याक इतली व्हड आमची अस्कतकाय तितली तुज्या आदाराची आमकां गरज आसा. सर्वेस्परा बापा तुज्या सेवकाचेर याजकपणाची पदवी लाभय म्हूण आमी प्रार्थना. पवित्रपणाचो आत्मो ताच्या काळजांत नव्यान घाल. अशें देवा तुजे कडचे घेतलेले आदारी वर्गाचे मणियातपण तो सांबाळूं आनी आपले साली वरवीं हेरांक बागेवणपणाची देख तो जावं. आमच्या वर्गाचो प्रामाणीक सहकारी तो जावं आनी शुभ वर्तमान सगळ्या संवसाराक पावूं आनी सुरू राष्ट्रां जेजू क्रिस्ताचोवें एकवटून देवाची एक परजा पवित्र परजा जावं. तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवटकी चलयता सशनाच्या सशनाक.